Apran Mand चालू आसा. So how has been the response? Apran Mand, as तुम्ही जाणा सगळे की it is happening after so many years. There was a break of almost 8 to 10 years. Apran Mand पयली जातालो, खूप वर्सां चालू जातालो. So आर्टिजनांचो डिमांड आशिल्लो की they want to showcase their products, how they are doing it, what they are doing it. So Apran Mand 5 दिसाचो बोडगेश्वर जाता. आणि तसो रिस्पॉन्स बरो आसा. फर्स्ट दिसा आनी काल हांव पळोवपाक गेलो जाल्यार भरपूर लोक बोडगेश्वर देवाकूय येतात, थंय पावतात. सो आजून सुद्दां ह्या 2 दिसांनी आनी बरो रिस्पॉन्स मेळटलो अशें म्हाका दिसता. आमी पळयता ते वरायटीज खूब आसा आनी वेन यू टॉक अबाउट वरायटी म्हणजे ट्रेडिशनल. करेक्ट. सो हितूनय लोकांक उत्साह भरपूर आसा. बरोबर. बेसिकली आमी जेन्ना हँडीक्राफ्ट्स म्हणटात, आमी खूब गोंयांत प्रोग्राम जाता, खूब इव्हेंट जातात. ताजे बरोबर गोंयचे जे दायज, आमचे हँडीक्राफ्ट्स, क्राफ्ट, पॉटरी म्हण किंवा वेगळे वेगळे बांबू आर्ट हे पळोवपाक मेळनात. भायल्यान खूब सामान येतात खुबश्या बाजारांनी, बट आमचे गोंयकार आनी गोंयच्या आर्टिस्टांनी केल्लें सामान आमकां केन्ना मेळना किंवा तें खबर आसना. सो दीस इज अ रायट प्लॅटफॉर्म टू थंय येवन ते पळोवप, ते कशें करतात. आनी जर पळयशात तांची रेट जी आसा, इट इज रियली व्हेरी कॉस्ट इफेक्टीव. जे मार्केटान तुमकां 2-3 पटीन जास्त मेळटा ते तांचे कडेन ते सवाय मेळटा आनी बरे स्वता ओरिजिनली केल्ले ते सामान मेळटा. आयज पासून कितली शॉपांचे तुमकां रिस्पॉन्स? मोस्टली मोर दॅन 150 स्टॉल्स थंय आसात आनी गोंयचे कुझीन थंय स्पेशल दवरले आसा. गोंयचे जे जेवण आसा तांची कांय स्टॉल आसा. गोंयचे फिश करी म्हणात, खतखतें म्हणात किंवा बाकीचे गोंयचे जे आमी आयटम्स करतात ते तुमकां थंय खावपाकूय मेळटले. आनी म्हापशान घातलेल्याक रिस्पॉन्स बरो आसा. कशें आशिल्लें, आमचो विचार असो आशिल्लो की पयलीं आमी चिंत्ताले पणजेन दवर, पण पणजेन भरपूर लोकोत्सव जालो, सरस जालें. सो एक वेगळे वेन्यूचेर व्हरून तो करचो असो म्हणून एक विचार आशिल्लो. म्हणून तो बोडगेश्वराक ह्या वर्सा व्हेलो आनी फुडल्या वर्साच्या नॉर्थाक एक जातलो, सावथाक एक जातलो. असो तरेन ह्या वर्साच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सरान सांगलें त्या प्रमाणे आमी दोनूय कडेन करपाचो प्लॅन. चेअरमॅनाची तीच आयडिया आसा की एक नॉर्थाक जावपाक जाय आनी एक सावथाक जावपाक जाय, अशें आमचो प्लॅनिंग आसा. जेन्ना आमी गोवन हँडीक्राफ्ट्स उलयता, खुबशे आर्टिस्ट आसात ते दुर्लक्षीत आशिल्ले, तेंच्या खातीर महामंडळ कितें पावलां? दुर्लक्षीत आशिल्लें म्हणल्यार जाल्लें कितें पळोवपाक गेल्यार आमचे जर आर्टिस्टाचें जनरेशन जर पळयशात, 1980च्यान कॉर्पोरेशनान हँडीक्राफ्ट्सान खुबश्या आर्टिस्टांक सपोर्ट करून तांचे तुमी जर तांकां पर्सनली विचारशात, जे ओरिजिनली आर्टिस्ट आसात तांकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा आनी आज ते आपल्या पांयार उबे रावन आपले स्वताचो एक एंटरप्रिनरशीप डेवलप करून ते आपले कशें तरी आपलें सगळें मॅनेज करतात. हालींच्या काळान तांकां थोडोसो सपोर्ट सिस्टम कमी आशिल्लो, पूण ह्या वर्साच्यान आमी खुबशे सपोर्ट सिस्टम तयार केल्या. फॉर एक्झाम्पल एम्पोरियम तांकां आमी इनॉग्रेट करून, तांचो स्वताचो एम्पोरियम तो, तांचे कडेन आमी आउटरायट परचेज. तांकां एक प्रॉब्लेम सदांच येवन म्हाका सांगताले, जेन्ना हांवें चार्ज घेतलो तेन्ना म्हाका सांगताले कितें ते, सर आमी प्रोडक्शन करपाक रेडी आसा पूण आमकां मार्केट ना. सो वॉट वी हॅव डन, यू प्रोड्यूस, वील बाय इट फ्रॉम म्हणून सांग. सो वील आउटरायटली बाय. पयलीं कन्सायनमेंट बी जाय आशिल्लें, म्हळ्यार कशें हाडून दवरलें, विकलें जाल्यार पयशे मेळटाले. नाव वी नो इट इज बींग सोल्ड, वी बाय आउटरायटली. गणेश आयडल स्कीम आसा, वी हॅव तांकां आतां आमी ऑल ओवर इंडिया धाडटा आनी ह्या वर्साच्यान इंटरनॅशनली क्राफ्ट मेलांक तांकां धाडपाचो आमचो प्लॅन आसा. सो कोण बी विलेज येता ते तेंचे खातीर, गोवा हात आमचो तो येता तेंचे खातीर. सो अशे वेगळे वेगळे उपक्रम आनी ते येणाऱ्या दिसांनी तुमकां गोंय सरकाराच्या आनी कॉर्पोरेशनाच्या वतीन पळोवपाक मेळटले. आनीक